बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी. Amen. धाड तुझ्या आत्म्यांक आणि सगळे नवे जावन येतले. आणि संसाराचे रूप उचतून नवें कोत्तलोय. प्रार्थया. देवा आमच्या बाबा, तुवें तुझ्या पवित्र आत्म्या वरवीं बावाट्यांची काळजां आनी मनान उजवाडयली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालतिकेन आमी पातकी म्हूण देवाचे बोगसडे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानतां, हांव तुजेर पाती येतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या बोलान. तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख धरतां. म्हजी पातक्याची काकूत कर. आमेन. मागुया आमच्या पाप सायबा येवजर पासत कितें भशेन पवित्र सभा जावंक एकूच वाड संवसारांत. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा. होस्तिरामध्ये तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. म्हणून बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. तुजे आश्रय काल आमी रिकतांव. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमच्या गरजांनी. पण निवार आमकां सर्व विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती अंकवारी. शाश्वत आदाराची माये तुजे नांवांच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बदता. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाचे पवित्र शेगुणार आठ ढालण्यांनी. मोगाल माये म्हाका मजत कर. हांव बातक्यान पडल्या ती निर्भगांतलो बेगी उठूंक. मोगाल माये म्हाका मगत कर. पातक्याची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोळान वावरूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बोलवण्यांक खोट्या इश्टांक पजडे पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. साबार पावटीन भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. कोश्टां उपरादे मदें सोंसणीकायेन देवाचे कुशीर राज जावूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखीन दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाल माये म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस फाटीना राबना जावंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. सदांच आमी तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशियो मागूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी आदार मागचेर बाटेर पावूंक. मोगाल माये म्हाका मदत कर. मोर्न लागीं पावचोच संसासनाक भितर सरता ते घडयेर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान आमी निमाणो संस्कार सडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बसायलां ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया. सोर पदवीदारा आनी काकुत्सरा देवा, जाणें मनशाकुलाक आदार दिवचे पासत निमिलांय अंकवार मारये जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची
दी आमी तुका प्रार्थनाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. तुम्ही तुमची आर्गां आनी मागणी सायबिणीचे उपकार दिल्यांत ही सगळी आर्गां आनी मागणी कालतकेन देवाचे उपकार हांव दवरता. जेजू आपल्या साक्रमेंतांत आशिर्वाद दितना ही तुमची आर्गां मानून घेवंक आनी तुजी मागणी शेवटाक पावोवंक विस्वासान हांव दवरता. मागुया. शाश्वत आदाराची माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थनाव तुका आनी तुजे दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये चुरचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बरवाशा पातक्याच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासणाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताजे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव स्वत मानता म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मुजतीन हांव जैत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मोजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाचे तान्यान तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवट आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर थंय आसा अस्तरामध्ये तुजो दोयब आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर थंय आसा अस्तरामध्ये तुजो दोयब आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराची माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर थंय आसा अस्तरामध्ये तुजो दोयब आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मरिये आदार दिवजो स्टाक सांपडलेल्यांक मजत कर असो काळजाच्या आत्म्यांक माग पयरचे पासून शारांतली देवाच्या मोनियरांची विनोद कर सगळे देवाक पेटयलेल्या ओसऱ्या पासत पापको तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारिये आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फॉल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. एक डॉक्टर नियाड. Pasun, swargani tu, Jesu.
Mon corpa morcor oriam, Gine corco storiam. Qual mai stonata, or sola moi mecha. Sambal musoi tu baragya, Gordia mo bantuja. Lugar may magmos pasun, Sok may tamboy langkaw. Sulisas ng pusmo bangin, Unod pasulakaw. Lake Dr. Niard. Mughal भाऊ बहिणो, या दिसांनी जेन्ना आमी टी.व्ही. पळयता और पत्र वाचता, जायतें दूख, जायतें वायट आमकां दिश्टी पडटा, आमी आयकता. देवान आमचे चुचर करूंक मागुया, ही साबरीची मजत आमी मागुया. देवान आमकां सांबाळूंक ह्या वायटांतली. आमच्याच देशांत चेन्नई गांवांत आनी कितले दीस भरपूर पावस पडत आसा. मागुया देवान तांची काकूट करूंक. आनी हें घडलां न्हयच आमच्या देशांत, पूण जायत्या देशांनी, जें आदीं घडोंक ना, जें आतां घडलां. वेगवेगळे गांवांनी दोंगराचे झाडां लासून पडल्यांत आनी उजो पालोवंक हाचे लागीं उपाय नात. आमच्या संवसाराच्या उत्तर भागांत थंय म्हणटा हांव बर्फाचे व्हडले दोंगर आसात. ह्या दिसांनी, ह्या वर्सांनी हे दोंगर कोसळून पडल्यात उदकांत. दुयेचें उदक वाडत वता आनी कांय सुवातेर हें उदक येवन थोडे गांव उदकांत बुडटात. आमचोच मुंबयचो शार उदकांतलो उबो जाल्लो आसा. केन्ना हें उदक वयर चडून आमचोच हो शार नाच जातलो. हे वस्तू आमच्या दोळ्याच्या मुखार दवरतना हांवें म्हणटा हांव संवसार सदांच उरचो ना, एका दिसा नाच जातलो. आनी जो तर हे दीस आमकां आमचे मदीं लागीं पावल्यात, आमी कितें करूंक फावो? देवाचें उतर आमी नियाळूंक जाय. जेजू आमचे संवसार आसतना वेगवेगळ्यो वस्तू आमकां दाखयल्यात, ताका सांगल्यात. आनी केरीत भाशेन म्हणटा हांव, निमण्यो वस्तू ज्यो घडटल्यो तेन्ना जेजू परतून ह्या संवसारांत येतलो दोबाज्यान संवसार जोडटी करूंक. आयज भाग्यवंत लोक कितें म्हणटा ताचेर आमी नियाळ दवरुया. जेजून एक वपार सांगली, अंजिराच्या झाडाक आनी हेरा सगळ्या झाडांक पळयात, तांकां कोंबऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळोन येता. तशेंच ह्यो वस्तू घडलेल्यो तुमी पळयतच देवाचें राज लागीं पावलें म्हूण जाणो जायात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हें सगळें घडलें बगोर ही पेंट हांव दवरची ना. अंतरोळ आनी परतूम सोरतलीं, पूण म्हजीं उतरां सोरचीं नात. पूण हें केन्ना घडटलें देवान मातसो सांगूंक ना. पूण फकत देव आमकां उगडास कोत्ता, संवसार एका दिसा नाच जातलो. तर आमी कितें करूंक चिंतूंक जाय? तुमी तुमची चोत्राय दवरात. ना तर कामचाराक लोबदोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिविताचे वसके काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस
जेजू येण्याचो दीस तुमचे अकस्मात पावत आखी पृथ्वीमेर सगल्यो आशिल्ल्या सगळ्या मनशाचेर फास कसोत येतलो आनी येवच्यो आसा त्या गोडण्या मदें सुरक्षीतपणी फुडें वचूंक आनी मनशाच्या पुताक म्हणजे जेजूक ताचे मुखार भिरांत बियेने उबे रावूंक तुमकां गोठाय मेळचे खातीर सगळे वेळार मागणी करून जागृत रावात. ही वर्ता जेबाची शिकवण. देवाचे मुखार मागणें करून आमी रावूंक जाय, जागृत आमी आसूंक जाय. हे संवय वस्तूंनी लोभ दिवंक आमी फावना. एक तरणाटो भाग्यवंत जेन्ना आपूण खेळटलो ताका एका इश्टान म्हणलें, जो तर देवाचो बोडवो येवन तुका सांगता तो थोड्या वेळान तूं मरतलो, तो तूं कितें करतलोय? आनी तो तरणाटो भाग्यवंत म्हणटा, देव म्हाका आपयला आतां ह्या वेळार खेळूंक, हांव खेळत रावतलो, कित्याक देवाक जाय आमी ह्या वेळार खेळूंक. जे आमी कोत्ता देवाची मोग पासत करुया. आमी खेळटा, जेवता, वावरता, सगळे गुळास करूंक देवा पासत हे वस्तू आमी करूंक जाय. हें वर्ता सदांचें मागणें. न्हयच थोडो वेळ कुशीन रावूंक म्हणटा हांव मागणें कोत्ता, आमचे बापास णवान बरें, सोत मानता, तेर्स कोत्ता, मिसाक येता, ही सगळी मागणी बरी. पण ती त्याच भशेन ह्या वेळार जेन्ना आमी वावर कोत्ता, खेळटा, न्हिदता, तें सगळें देवाक आमी भेटुया. जावं ह्या मागणें सदांच आमच्या जिविताचें. आनी हे वरवीं जेन्ना जेजू परतून येतलो आमी तयार आसतल्यो ताका मेळूंक. स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो पूण जेजू सदां काल उरतलो आनी ताचे बरोबर सदांच जिवूंक सर्गीच्या राज्यांत आमकां भाग मेळूंक विस्वासान आमची माई लागीं मागुया. मागुया. भोव कोणवडे अंकवार मरिये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे अंकवारीचे अंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. जेजू आमचे मदें रावता हे पवित्र साक्रमेंतांत तो आमच्या मुखार हांव दवरता. मागूंक ताचो आशिर्वाद जे आमी मागता, जे आमी आर्गां दिता, देवान हें मानून घेवंक आमकां आपल्या आशिर्वादान भरूंक.
Mag ya, ikaw kot saraya sume Jesu, ugodis nasle kakutin, shiwot nasle mogan. Ojo pancha altrevele sakramentan to laulay. Sadan sa sungam shimode samsar sumpupurian. तुझ्या द्वेळ दोळपणान आमची मोती घेण्याने बोय तुजी सावत्या चलोय तुझे बोले मोगान आमकां शिगुणाची वाट तांकोंक शिकोय आनी तुजे थोड बोळान सगली कोनिस्तांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे जाय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवोन देवस्थानांत स्वर्गार बगूंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मागुया आमच्या पिढे म्हणटा पासत आमचो आदार सुम्याच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुम्या म्हजी मागणी आयकून घे आनी म्हजें हृदयान तुजेशी पावो. सूर्य स्फूर्त तुमचे सोबे आसूं तुमचें सोबें आसूं. प्रार्थना तुका सुम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फाबकोर सदांच बगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनोदवंत आदारान बागेवंत सदांच सांगपार मरयेच्या ते निबारूंक ह्या काळाचे कोंतूंतली आनी बगूंक पावूंक सासण दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आनी सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जोटण करूंक आनी तुमची वयर आशिर्वाद घालूंक शाश्वत आदाराची मायेची मागणे वरवीं सोर पोतयेदा देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें पुतात्म्याचें तुमची वयर देवूं आनी सदांकाल तोगूं आमेन. Moi powieci kartał, długowiacia doliony, sole sa swoda daraczy mali, sorportu ciapaya lagi, tudzie wejdę malą tu so, orą tudzia sudu końcu, credo son to skoldu tudzie, mai tu kastelkowe. Media voitia sacramenta, sorbor nomos calcoia, preapornia da gloce potli, noviorite agalia, oscot visvianca dar diucea, Kavartan sot manuia, soše papak toše puta, unudani skutiza, naman vurnuk tungri prata, fakon kazudinina, Bogaj Panów sobie pelia, eksarchiwa kanisa. Amen. प्रार्थुया देवा ह्या वचपाच्या साक्रमेंतांत तुझे कुस्तांचो उगडास आमकां दवरलाय निर्मी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या रोगताचे पवित्र पिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाल बगूंक तुजे सोडवणेचो फोड तुजो जियेताय रात चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. आमेन.
बागीवंत वा काणयो सदोय जावं देव सदोय जावं ताजें पवित्र नांव सदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मुनीस सदोय जावं जेजूचें नांव सदोय जावं ताजें भोव पवित्र कालीस सदोय जावं ताजें भोव आमोलीक रगत सदोय जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान सदोय जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार सदोय जावं देवाची व्हड माये भोव बागीवंत मारये सदोय जावं तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव सदोय जावं तिचें अनोद्वंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप सदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदोय जावं बागीवंत जुझेत तिचो भोव निर्मल पोती सदोय जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय My bomogal my sunduri adanata wadagi kota vir vichita mari pau my pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kontini mari pau pratawami mari pau duki kontini pirestan polvoriani falha distan Jerusalem bola din santos por tu mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kontini mari pau pratawami yagni kal pau matrituina pau sai bagras murtian amitan chikor kungaitya sangatin suti sorga mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kontini mari pau pratawami mari pau angkat nastolia amci kaisa angela tangkai tujuh demolasnya berasambal berditunya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kontini mari pau pratawami बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन आमेन